नोमी एक्झॅक्ट किती जाता तुमगे आता हांगा स्टार्टिंग घालपा आसा का पूजा नोमी दिसा सानू घालताय आमच्या तर गावची जशी एकठांय जावन तशें करून कितें सगळे एकट्यान येता आनी घालता मागीर प्रत्येक दिसा तुमचें कितें जाता मागीर थंयच्यान आयज म्हणल्यार आयज म्हळ्यार डेल आमी सांजची वयली येताय देवाक पुजा करताय आमी फुगडी घालता मागीर वयता हे दिल्लो म्हण ही पद्दत आसा पळय आतां ही परंपरा ही कित्याक लागून करता कार्तिके बावरेचो ते कित्याक लागून तुळशी वयताना आमी तशें कितले वर्स जाली सुमार तुमी आतां हे करता दिल्लो अशें फाटले पिळग्यांनी पिळगे जाणटे करीत आसले तुमी तेजे फुडें करीत आसात आमी जिल्लो जेन्ना करपाक नोमीचा घालपाक करता तेन्ना आमी 5 जाण वता रोयणीची माती हाडटा रगड्यार वांट्टा मागीर तेजो आमी सरकर गावड करता गुडियस करता मागीर ते पुजे लायता पुजा करता मागीर ताका अगरबत्तीन फुलान वातयेन सगळी एक करून पुजेन मागीर जाता मागीर सदां 15 दीस पासून कंटिन्यू आमचे खेळप आसता आनी ते रातचे सदां येवन तांदूळ शिजप आसता वात लावप आसता तांदूळ शिजप आसता आनी खेळप आसता 5 गाणी कंपल्सरी आसता आमचे हेतून मागीर तेतून डिफरंट हें आसता आमच्यो कितें गाणी आसता डिफरंट पोपोई आसता स्टेप्स आसता जाय तशें करून खेळपाचें लास्ट मागीर होळी दवरता होळी त्यो 5 दीस कंटिन्यू आसता मागीर जे आसा मागीर विसर्जन आसा आमी दिल्ल्या म्हूण बायल काडटा जी ती आमची भुरगीं जावना म्हणून ती ताका आमी हें करता दिल्ल्याची बायल अशें म्हूण करता होळी धरून मागीर ताका फुलां माळयता तेणी ती 5 दीस पासून कंटिन्यू करपाची फुलां आनी मागीर आमी जेन्ना दिल्ले चेडवां आसा पळय तेंच्यांनी येवपाचें आनी चोरू करपाचो आनी जेन्ना विसर्जन करपाक वता तेन्ना दादल्यान कोणी तरी पावपाचो घेवपाचो माथ्यार आनी पावपाचो मागीर थंय गेले म्हणटगीर बायलांनी ते सायडच्यान वचपाक जायना बिकॉज आमी चेडवां आसता ती दिल्ली तेंच्यांनी वचपाचो आनी तो चोरू खावपाचो येवपाचो वेळी पेकली बायल अशी आसा ती वचपाची आमी थंय खेळटा मातशें पुजा अशी करता पावयता मागीर ते सायडच्यान आमचें शेत म्हूण आसा तेतून आमी चोरू खावपाची चोरू खायली मागीर येवपाची येयली म्हणटगीर येताना वाटेर फाटल्यान टर्न करपाक जायना जालें आनी मागीर आमचो एक महाप्रसाद म्हूण आसता हांगा जेवपाचें हे दिल्ल्याचें विसर्जन हे पाडव्याच्या दिसाक जाता आनी हे ह्या वर्सा कितें जालें ग्रहण आयलें दिसा दुसरे दिसा आयलो दंड दीस आयलो एक वर्सा दंड दीस म्हणून येता तो ह्या वर्सा आयलो आसा तुमकां